Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. 4 एप्रिलाक विदेश व्यवहार मंत्रालयान ओसीआय कार्डा खातीर भारतीय पासपोर्ट रिवोकेशन सर्टिफिकेट पर्यायी दोकुमेंत म्हूण पुरो असो निर्णय घेतिल्लो. निर्णया उपरांत ओसीआय वाल्यांक थाकाय मेळटली म्हूण सरकारान दावो केल्लो. ताच्या उपरांत 4 एप्रिलाक घेतिल्ल्या निर्णयाचेर आजून विचार चल्ला असो विदेश व्यवहार मंत्रालयान भारतीय पासपोर्ट कचेरेक 30 एप्रिलाक परत कोरिजेंडम काडलो. नेमको 6 मायाक हायकोर्टान ओसीआय विशीं 2 याचिकांचेर सुनावणे वेळार 4 एप्रिलाक विदेश व्यवहार मंत्रालयान घेतिल्ल्या निर्णया प्रमाण ओसीआयक पासपोर्ट रिवोकेशन सर्टिफिकेट पुरो म्हूण सांगून याचिका निकालात काडल्यो. हायकोर्टाच्या आनी विदेश व्यवहार मंत्रालयाच्या निर्णयाचे फाटभुंयेर कांय जाणांनी ओसीआय कार्डाक अर्जूय केले. गोंयांत ओसीआयच्या इश्यू वेल्यान कांय दिसां फाटीं बरोच बोवाळ जाल्लो. ताचे उपरांत मुख्यमंत्र्यान दिल्ली शिश्टमंडळ व्हरून लोकसभेच्या वेंचणुकेच्या तोंडार विदेश व्यवहार मंत्रालया कडच्यान एक निर्णय घेतिल्लो. ओसीआय कार्डा खातीर भारतीय पासपोर्ट रिवोकेशन सर्टिफिकेट पर्यायी दोकुमेंत दाखलो म्हूण पुरो असो निर्णय जाल्लो. रिवोकेशन सर्टिफिकेट दाखलो म्हूण मानपाचे फाटभुंयेर हायकोर्टान इश्यू निकालात काडल्या उपरांत आतां विदेश व्यवहार मंत्रालय म्हणटा रिवोकेशन सर्टिफिकेट दाखलो म्हूण मानपा विशीं विचार चल्ला. वेंचणूक जाली आनी 3 म्हयन्या भितर परत प्रकरण घुंवन घुंवन आसा थंयच पाविल्ल्यात जमा. पोर्तुगेज रजिस्टर्ड ओसीआय वाल्यांचे हुमकळे सोंपना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.